ZP इलेक्शनाचो खूब आवाज आसा. सो सियोली मतदारसंघ पळयत जाल्यार कशें आसा सिट्युएशन एंड हाव आर यू प्रोग्रेसिंग विथ दॅट? ZP इलेक्शन इन शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सी आम्ही दोनूय सीट BJPचे जिखून हाडटली. वी हॅव दॅट मच ऑफ कॉन्फिडन्स सो in our people and the work what we have done in the constituency. आणि कॅन्डिडेट सिलेक्शन रियली इट विल डिपेंड्स ऑन द पार्टी ऑर तुमी कशें आसा? It is both. It is both. They will take us also into confidence and we will sit together and decide. And how do you see when you say दोन्ही जिखतले, is it on the lines of your development as far as Everything counts. तो candidate असता, he also has to be, approachable. तेजे बारीक मोठे काम असता आपल्या वाड्यान जावं नाल्यार एज अ सोशल वर्कर. सेकंडली इट इज लॉट ऑन दी MLA, द वर्क वॉट द MLA हॅज डन एंड द पार्टी. ओके इतल्या फाटल्या दिसांनी खूब विशय चलता ट्युरिजम बेल्टान. सो हाऊ डू यू सी लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन? सो कितें सारकें ना एज फार एज लॉ एंड ऑर्डर इज कन्सर्न. आय थिंक ऑनरेबल CM हॅज टू टेक व्हेरी व्हेरी स्ट्रिक्ट एक्शन रिगार्डिंग इट. एक्शन म्हणल्यार कितें जाणा आमचे ते लॉ आहात सेंटर लॉ आसता तेच मातशें स्ट्रिक्ट करूंक जाय, टायटन करूंक जाय. वेन अ पर्सन डज समथींग and he is being sentenced by the court, little more it has to be tightened, like how we have in Arab countries. Murder jata zalyar there is a sentence that you also go to the gallows. Birant na so tighten karun the rules and the sentences. Yeah. Okay, and on a happy note, your husband has been recently been given the chairmanship of GSIDC. Yeah. It's like a It's a big portfolio. Yeah. So how do you see that, especially when you talk about projects, development projects? Yeah. So I would really like to thank our Honorable Chief Minister for having faith. ही जे GSIDC आहले ते सदांच चीफ मिनिस्टरा कडेन आहली, पूण पयले फावटी हे GSIDC चेअरमॅनशीप आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान मायकल लोबोची काबियत टू सीन हीज वर्क and given him this big chair. I really want to thank him and I'm sure my husband will do justice to that chair, to that responsibility what he has been given. आणि आमच्या शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जितली कामां उरल्यान व्हडली कामां उरल्यान ती GSIDCंतल्यान जातली. ऑफकोर्स सगळे डिपार्टमेंटान जाता पूण आनीक प्रोग्रेस आमच्या शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जातली. आणि एक ओरस उरला म्हणल्यार जाता तितून मध्ये ZP आसा, म्युनिसिपालिटी आसा आणि आमी कोड ऑफ आसा. वी विल गेट इट डन. Any more developmental projects which you have thought especially for your constituency? In my constituency only one more thing most important is तो आमचो प्लांट 5.6 MLD वॉटर ट्रीटमेंट प्लांट अजूनय कमिशन जावंक ना. तो जावपाचो आहा. द थिंग इज इट इज अ बिग प्रोजेक्ट. खूंय लिकेजीस आहा ते लिकेजीस काडटा तो अजूनय आनी तो जालो म्हणटकूच आय वॉन्ट टू अपग्रेड इट. अपग्रेडेशन इज रिक्वायर्ड. तो 5.6 MLD आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन पावचो ना. मिन्स इट वील बी जस्ट वॉट इज रिक्वायर्ड बिलो द वॉट इज रिक्वायरमेंट. सो तो आनी अपग्रेड करपाची गरज. आनी एक हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक एटलिस्ट ऑन द MDR रोड्स ऑन द स्टेट हायवेज कितें जाता हे आतां अंडरग्रावंड केबलिंग केलां तेका CMन ऑलरेडी आमच्या असेंब्लीन सांगलात इट रिक्वायर्स अ सेपरेट डक्ट म्हळ्यार सेपरेट गाटर मारूंक जाय डक्ट वे दीस अंडरग्रावंड केबलिंग इज पुट इन दॅट आनी हे सगळे इंटरनेट वायरी आहा ते इंटरनेटाच्यो पळय सगळ्यो लांबतात त्योय तितून वचोंक जाय. म्हणल्यार एक डक्टान वन थिंग हॅज टू गो देर ओन्ली एंड वन सायड वॉटर पायपलायन एके रस्त्याच्या एके वाटेन वॉटर पायपलायन इन अ युटिलिटी डक्ट सेपरेट डक्ट शूड बी केप्ट आनी अनदर डक्ट अदर सायड ऑफ द रोड फॉर अंडरग्रावंड केबलिंग एंड हे कितें ते आमचे सगळे इंटरनेट वायरी आहा लांबतात तितल्योय
तेन्ना केन्नाय म्हणटू तो अंडरग्रावंड केबलिंग हूंय फेल जालो ते वयले स्लॅब काडले पयले ना जाल्यार तो रस्तो परते फोडटात ते उदक हूंय पायपलायन लिकेज आहा तो रस्तो परतो फोडटात दीस इज लॉंग टर्म विजन आय एम शुअर आवर ऑनरेबल CM हॅज ऑलरेडी गिवन अश्युरन्स ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस एंड आय एम शुअर ही वील डू इट forget the panchayat road, at least the state highways and the MDR roads have to be done on war footing. ना जाल्यार ते रस्ते आमी फोडीत रावतली हांगा केबल फॉल्टी जाला हांगा लिकेज हे जाला एंड देन वी एज MLAs आर आन्सरेबल टू द पीपल दीस इज द प्लॅनिंग फ्रॉम द गव्हर्मेंट सायड वीच हॅज टू बी टेकन at least for the I mean next year at least it should start somewhere or after next 5 year plan आसता न्हू सरकाराचो प्लॅन आसता म्हणटा तो PWDन हो प्लॅन घालूंकूच जाय. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.